मला सगळे एक जण 10 जण कमिटी काढताय आणि आम्ही प्रपोजल तुकडे घालताय तू असं आरबीएल को घाल आरबीएल हॅव टू डिझाईन टेक्निकली काय डिझाईन कोणती आणि that plan we have to discuss with the 10 people who are selected in the committee. So आम आख्या लोकांक सदा 10 दिवसांक उरपा जाय सगळं लोकूय पावपा जायना न्हू लोक कामां वयता आनी खूंय वयता सगळे बिजी आसताय yes no but the problem need to be solved sir. आमकां अंडरपास केलो न्हू आतां मेज उलयले ते भाशेन मोटर हाडटली आनी त्या भावान सांगले भाशेन केन्ना फायर ब्रिगेड बी जावपाना एम्बुलन्स जावपाना कित्याक अमके हायट आसता तेका सो इट इज सारखे म्हाका दिसत ते भाशेन फ्लायओव्हर ओके दिसत म्हाका टेक्निकली खूंय बसत तो हय लेट जाता आनी आमी मार्केटां पावता म्हणल्यार आमकां लुगारूय मेळना आनी आमगे नुस्तें तें मागीर स्क्रॅपा दिवपा पडटा आनी आमगे वाड्याक कोणाकूय कितेंय जाता एक एम्बुलन्स हाडूंक आमी फोन कोत्ताय तो एम्बुलन्स येता म्हणल्यार गेट पडटा आनी तो मनीस घरा कडेन मरता आनी आमगे बिचीर आजरान लोक येता ते उदो न्हांवता आसतना ताका कितेंय जावपाक शकता आनी तेच भाशेन मी एम्बुलन्सा फोन कोत्ता आसतना गेट पडलो आसता आनी तो एडेरू मरोंक शकता ही मुगे दोन उतर आनी कोत्तो जाल्यार ब्रीज कोत्तो जाल्यार पाली थिंग हिंग करूं जाता कित्याक तिणी व्हडलो हें आहा ब्रीज आहा आनी तिणी करूंक शकता कोणाकूय त्रास जाय हय थिंगा मड्या ओवर ब्रिजा खातीर हांगा लोक येयल्ले कितें सांगू पळय आयज आमी हांगासर वेलसांव हांगासर आसा आनी हांगासर आमची गेट आसा आनी आमचे भावानी जायते आमचे ट्रॅकाक लागून आमच्या फ्लायओवराक लागून हो अंडरपायपास एका लोकांक आमचो गरजेचो सारको गरजेचो नीड आनी हें जावपाक जाय आतां कशें जातलें कशें करपाचें आरबीएला कडेन हांव डिस्कस केलां आतांच आनी हें डिस्कशन आमचें चालू आसा आनी आतांच आमचे सगळे हांगा गांवचो लोक हांगासर येयले आनी डिस्कस जालें आनी जी सजेशनां दिली हांवें आयकून घेतली आनी हें जी सजेशन दिलें तेवूय हांव आरबीएला आपोवन हाचेर आमकां कशें सोल्युशन आहा फ्लायओवर वो हांगा फ्लायओवर जावपाक पॉसिबिलिटी आहा विजिबिलिटी आहा वो अंडरपायप आसा हेवूय हांव तेका डिस्कस करतलो आनी तेणें आतां म्हणलां ते भाशेन एक 10 जाण कमिटी काडटा अशें म्हणटा ते अशें तेजेर आमगे डिस्कशन आतां जालां पळोवया सोल्युशन कितें म्हाकाय जे मेरेन आरबीएल आनी रेल्वे हे कडेन उलयले शिवाय म्हज्यान कमिटमेंट दिवपाक जायना कित्याक ही सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे आनी म्हाकाय तें डिस्कस करून म्हाका फुडें पावल मारचें पडटलें आनी तेणें सांगलां ते भाशेन तेंगे प्रपोजल कितें आहा तो हांव आरबीएला कडेन घालतलो. गांवांत म्हाका सदां 3,500 ते 4,000 लोक रावता म्हणल्यार आमी थोडे जाण आय विल से हांव देवर कर म्हणटा कोण आमचे आनी तुमचे म्हण कोण ना सगळे आमी गांव भाव गांवचे आनी आमकां न्हू जायते त्रास जाता हिंगा हें आतां लास्ट 3-4 वर्सां जालीं हिंगा इलिगल कन्स्ट्रक्शन चलता जागो हे एरिया तेंचे दे डू नॉट हॅव एनी टायटल डॉक्युमेंट ते आसतून त्या आपणाचे पुलीस फोर्स मसल पावर हें तें करून ते आपणाचे काम चालू दवरता लोक पेशंटली चोयता कित्याक लोकांक नाका आपणाचे केस पळोवल्यो आनी कितें जालें तें सोडून दिया आयज आमचो आमदार आमचो MLA बाब आंतोनवास गांवांत येयलो आमच्या आनी आमी ते कडेन मुखार आमी मांडलें पयलीं स्टार्टिंगाक मातशें हिटीड आर्ग्युमेंट बीन जालें तें सोडून दिया तें जाताच आनी तेका आमी सांगलें कोण एकल्यान आमचें डिस्कशन केलें की 10 जाणांची कमिटी काडली आनी ते डिस्कस करतले आनी तेका इन्क्लूड करतले आमचे MLA आनी आमी तेंका म्हणलें आमचो तेंको दितलो तेका हे इश्यू आमचो गांवचो सॉर्ट आवट करपाक हो भाग काबार जालो म्हळ्यार म्हजो एक प्रश्न आहा सगल्यांक आनी आख्ख्या गोंयच्या समाजाक आमची धाकटोचो गांव दिस इज द स्मॉलस्ट विलेज इन द एंटायर गोवा वेलसांव तूं बाय जॉग्राफिकल एरिया चोवपाक गेल्यार दिस इज द स्मॉलस्ट विलेज एंड मोस्ट ब्युटिफूल विलेज
आज ही साऊथ वेस्टर्न रेल्वे ही नश्ट करून उठल्या. आमकां आमचो गांव असो काबार जाला. ही आतां ही जागो हांव उबो आहा तो गांव हो जागो तांचो न्हू. आमकडे लेटर आहा, हांव मातशें शेअर करतलो तुमकडेन. लेटरान क्लियरली म्हणलां कित्याक हेका न्हू ह्या जाग्याक सर्वे नंबर ना. सर्वे ना तो नंबर तो जावपा आतां गव्हर्मेंटाचो. बट इफ एट ऑल द प्रिवियस ओनर्स, बिकॉज आमचे 1961 आमचें लिबरेशन जाल्लें आनी पयलो पोर्चुगेज गव्हर्मेंट आहलो तेन्ना तेणें कितें रेल्वेक दिल्लें. दॅट टायम वी कॅनॉट से एनीथींग. म्हळ्यार आमचो हिंगा लोक आहा, सांगाती आमचो गांवचो लोक आहा, तांकां टायटल डॉक्युमेंट आहा. ते टायटल डॉक्युमेंट आमी कोर्ट ऑफ ISLR मारगांव सबमीट केल्या. सिन्स January 6, 2025 ते प्रोसिडींग चलता. सद्या आतां 14 प्रोसिडींग सिटींग जाल्या, आमची हियरींग जाल्या. आनी तेन्ना आमच्या ते कोर्टान कोर्ट ऑफ ISLR 46 रिस्पॉन्डंट्स आहा हितून. तांकां सांगलें तुमकां जाय जाल्यार तुमी डिस्ट्रिक्ट कोर्टांत तुमी तुमचें मांडाय म्हूण तुमगे पेटिशन. आनी सो पेटिशनर हे विलेजांतले तेणी तेंगेलें ऑब्जेक्शन फायल केलें इन द डिस्ट्रिक्ट कोर्ट मारगांव. काल हियरींग आसलें. सो त्या नेक्स्ट हियरींग आहा आतां ऑफ March 2. सो हांव कितें म्हणटा, वेन द लँड डजन they do not have any title document, then how is that they are constructing this so-called double tracking? हांव म्हणा तुमच्या हुंय एक्विजिशन जालें थिंगा वी हॅव नो से. बट तुमकडे टायटल डॉक्युमेंट ना. आनी हे मॅडमी कडेन आनी हे कडेन सगळ्यां कडेन तेंकडे डॉक्युमेंट्स आहा दॅट द लँड बिलोंग्स टू देम. आनी कोर्ट आनी ISLR सांगता, Mr. the settlement director of settlement and land record clearly सांगता to the RVNL, we cannot say that this land belongs to you. Clear. This letter also is written. We have obtained this through RTI. Maybe our MLA is not aware. So when I brought it up to his notice, he said also place this on record. So we are going to place this on record. So in the interim, we have told him through his good offices, he has to immediately stop all the construction activity at Premier Ward of Welsam and in any other areas where they do not have land titles. Very, very clear from our side. This is our demand. आणि लोकांगे एक्सेस आहा तो बंद केला तो उगच करचो. आमचो डॉक्टर संजय कुयेलो 1-2 म्हयने हालीं तेगेलें घर लाशिल्लें. मोर दॅन 50 lakhs तेका लॉस जालें. Railway fire brigade they were across the tracks. They could see the house burning, but they could not have access. They येवपा जायना कित्याक तेंका तो ब्रिज कालवट आहा तो कालवट मोडो आहलो. They had to go via ROC. By the time it took 1.5 hours. In the interim, the villagers, including me, we put off the fire. However best we could contain that fire. एशकोन न्हू अशी दुर्घटना जावपा जायना आमच्या गांवांत. हांव मागता सगळ्या लोकांनी, गांवच्या लोकांनी आनी आमच्या दुसऱ्या गांवांचे आमचे मातशें सपोर्ट तुमचो थँक दिवचो. बिकॉज दीस इज नॉट अबाउट अस. आम सदां उरपा नाय. वी आर ओनली केअर टेकर्स ऑफ दीस लँड. आम सदां हिंगा उरपा नाय. टुमॉरो वील बी डेड एंड गॉन. वी डोंट नो वेर. बट गोवा मस्ट एंड वी विल मस्ट रिमेन फॉर पोस्टेरिटी. सेम थिंग 10 जाणांची कमिटी आमकां काडपाक हे कोत्ताय. आनी सेकंड थिंग म्हणटे RVNL प्रपोजल कर. So we'll put a proposal to MLA and MLA will put a proposal to RVNL. So coming back to this thing, 10 जाणां गेले जे ह्या आसा ते कमिटी डिसायड करतले. अंडरपास जाय, ओव्हरब्रिज जाय. सो इतले डिस्कशन सद्या सो फार जाला. इतको त्रास जातलो. कितें त्रास आसलो त्रास म्हणटा ते वचपाक एक हे ना न्हू. गेट पडले जाल्यार ऑप्शन ना तेका. लँडलॉक ती प्रॉपर्टी वेलसावन दांडो. पण एम्बुलन्स वचपाक मेळना, कितें मेळना. फिशरमॅनाचे कांय वचपाक मेळना. सो इट इज अ लॉंग कितली वर्सां जाली हेका अंडरपासूय ना आनी हेवूय ना. Overbridge in it's a landlocked property. So MLA locally MLA have assured that after we have spoken to MLA saying that there will be a 10 janachi committee asali, we'll discuss with the RVNL and we'll put a proposal forward. And he assured that 110% he will help us. आमच्या वेलसावचे लोकांक
today's. I would only say that my access is denied over there, and now I've heard that they are trying to do an underpass, which is a low-lying area over there. Okay, and I have pictures and everything from 2019 and before that also, that the vehicles have been removed, by with the rope and everything out over there. It is a low-lying, and that area during the rains, no one uses it. Okay, and there they are trying to make an underpass. That's what that would be a suggestion by some people. So I would like to go out over there to see what's happening next at my place. And I would like actually it is a double double track, which is I don't know whether people want it or don't want it. But for me, I don't want, and I think even our children don't want, because the noise, you will literally with one track we cannot sleep. And with a double track, it is like we have to leave our house. That's what only I can say. And I do not have any alternate access, which has been told by people that I have an alternate access. Sorry, I do not have an alternate access. I'm a landlocked. This is landlocked. I'm passing through somebody else's property at the moment. And the front access is the only access that I have. And they have landfilled the whole area right up to the compound wall, which you all have already seen it earlier. So I think so that's it. हांवें चोयलो प्रमाणे आमकां एक इश्यू जाता सगळ्यांक की हिंगा गेट आहा, रेल्वे गेट आहा, आनी ती गेटी कडेन भरपूर टायम उरताय. आनी आतां आमकां एक ऑप्शनू ना, कित्याक आतां डबल ट्रॅकिंगूय येता आनी चड गाडी येतल्यो आनी हिंग बंद जायन उरताय. म्हणटकीर आमकां वचपा एक फ्लायओवर नाल्यार एक अंडरपास एक जावचो म्हूण हांवें चिंतिल्लें. आनी कोणूय मुखार सोन्नाय, ताका लागून हांवें स्टेप घेयलें की हांवें सर आमगे रोकोजी सरा कडेन डिस्कस केलें कितें केलें बरें. मागीर तेणें म्हाका सांगलें सो एंड सो आमी एक लोकांक गेलो, थोडेशे लोकांक गेलो आनी हांव सर हातून वाजा बरें गेलो. ताका मेळ्ळो, ताका सांगलें सर आमकां सो एंड सो प्रॉब्लम जाता, ताका लागून आमी कितें केलें बरें. तेणें सांगलें आपूण एक रेल्वे हे कडेन मिटींग दवरता आनी चोयता कितें सोल्युशन जाता. आनी तें आयज रेल्वेन आयज आमकां एक अपॉयंटमेंट दिला की तेणें आयज हिंग मेळची म्हूण आनी ते डिस्कस करचें. आनी हांव मागता सगळ्यां कडेन की तुमगेलो एक पॉयंट ऑफ व्यू कितें आहा तो, कितें सजेशन आहा, खूंय कितें केल्यार बरें, ते कोणा त्रास जायना आसतना. हितून पॉलिटिक्स ना, कांय ना. म्हणटकीर बरे भाशेन सेटल करपाचें की आमकां एक डबल आमकां एक फ्लायओवर ना जाल्यार अंडरपास कितेंय तरी एक ऑप्शन दिवचें. खूंयच कोणा त्रास जायना आसतना हें मुगेलें मागणें आहा. आनी तुमगे खूंय जायो आनी कितें तें सजेशन तुमी दिवचें. आनी तेच बरे भाशेन हांव मागतां. आमी टॅक्निशियनूय न्हू आनी आमकां तें खबर ना, म्हणटकीर रेल्वे खबर आसता. रेल्वे सजेशन दितली बाबा खूंय जाता जायना तो, हेजेर मातशें नियाळ करचो कोणें आनी ऑब्जेक्शन हाडचें न्हू. कित्याक वान्स ऑफ ऑल एक तर जायन गेली जाल्यार आमगे कोण हिंग मागीर मुखार कोण मागणी आयकपा ना. ताका लागून हांव मागतां कोणेंय तरी मुखार सोन तें मातशें सगल्यांनी आदार दिवचो की आमकां एक फ्लायओवर नाल्यार एक डबल फ्लायओवर ना जाल्यार अंडरपास जावं. कि आज देखो हिंगा मोठा ये काम बंद दवर MLA न्हू काम. कोर्ट इज द हायर ऑथॉरिटी. आतां सगळे मोठा कोर्ट आहा, बट वाय दे आर नॉट गेटिंग द स्टे टू स्टॉप दिस वर्क. सराच्यान स्टॉप करूंक जाय. इट्स अ सेंट्रल गव्हर्मेंट प्रोजेक्ट. सो आतां देखून सजेशन येता. सो ते लोक कितें म्हणटा आपल्या 3.5 मीटर दी आनी 1.5 मीटर ते लोकांचो 3 मीटर रोड कोण आतां उलयता तो रेल्वे त्या मनशां कडेन ते रेडी आहाय. हो प्रपोजल केन्नासून चलता डे वन. पूण हितून कितें जाता, हितून 2 प्रॉब्लेम आहाय. एक प्रॉब्लेम आहा की आमकां डबल ट्रॅक नाका. दुसरो आहा आमकां कॉम्पन्सेशन जाय. ह्या इशू न्हू हे भाशेन जर केले जाय हितून लोकां फायद्याक कांय ना. हांवें मुगे मिडियाचेर ओपन चॅलेंज करून हांवें बायट दिला वीथ डॉक्युमेंट्स. आनी वीथ डॉक्युमेंट्सांचे हांवें दाखयलां. रेल्वे प्रॉपर्टी तर न्हू, रेल्वे प्रॉपर्टीचेर हे प्रॉपर्टीचेर नांव कितें करून येयलें. तुमी कोर्टां वयताय म्हणटाय. कोर्टान कितें डिसिजन दिलें तुमकां. साम 114 RVNL रेल्वे नांव येयलें. मुगे प्रॉपर्टीचेर दुसऱ्याचें नांव कितें करून येयलें. हो इशू कोण काडना. पूण नाका ते इशू काडा. अरे लोकांक कितें बरें जाता तें काडया. अंडर ब्रिज ओवर ब्रिज हें सोल्युशन काडया. आनी रोड लोकांक हो लोक न्हू त्या सायडीक बंद जाला, ब्लॉक जाला. आनी मुजेर न्हू कोणेंय तर डिबेट करता. हांव हुंयच्या वखद बसत म्हणून सांगितलां वीथ द डॉक्युमेंट्स. आतां हांव कोण उबो आहा दॅट इज बिलोंग्स टू रेल्वे.
कित्याक टायटल दाखयता आनी टायटलान त्याचे 149 नांव घायलें हांवें मुगे हायकोर्ट एडवोकेटाक वचून आख्खी फायल दिला सरान आमकां सर्वेयर दिला आतां ही प्रॉपर्टी तर हिंग आहा ती सर्वेयर हांवें मेच 114 तूं कितें दाखयता एरिया दाखयता टोटल एरिया कितू आहा ती तुका एरिया मेळटा एरिया हिंग भितर मेळना सो मिसगायड जालो न्हू लोक मिसगायड जाता लोकां बाळा कितें घर करपा आहा तें जायना सर आपयल्या वखदां न्हू येता आतां तो वेलसांव थिंग वयता थिंग लोक रावता सो आमकां कितें लोकां बरें जाय तें आमी आहाय सो थँक्यू तुमकां मिडिया कडच्यान कवरेज दिली In fact, I'll tell you all frankly, I was not aware that we are having a meeting because I saw a message that Sarpanch is attending. So I made it a point to come here because I don't want my local people to suffer. So I came here. I was not formally told by anyone, but casually mentioned. But I was not invited to come here, but I came. The thing is, even I am aware that the people from the other side are suffering a lot. And in fact, I had given to RVNL 3 chainages and asked them what they are doing and give us a plan of it. But till date, they have not given Panchayat anything. Nor to the people of Dando came with any proposal to me so that I could forward it to RVNL or to MLA, whoever, no one came. So whatever said and done, I don't want my people to suffer and I don't mind if they do some underpass or overbridge for the local people because I don't want them to suffer. We saw you advising fishermen that it should be overbridge because underpass will not solve the problem. Exactly, because their big trucks come in season. ice truck. So it should not create a problem for them. After all, they are earning and it will just go to waste if the ice doesn't reach on time or it is not taken to the market on time. So they are the main people over here who are working hard for their daily bread. And I don't want to be harassing them, although people say many things, but I am not that type of a person. Clear? So what is decided? Any decision was taken? Any decision, now they have decided to make a form a committee, and after the decision they have made of forming the committee and then taking a decision and going to, my advice for them is ask a plan from RVNL, since they are working in our jurisdiction, for a plan what they are going to do where. I want only that, so that people also are aware what will be coming where, right? And in fact, I questioned RVNL long back. When this issue was going on, I asked them, near the gate, what you all are doing? So they straight away told me nothing can be done at this level crossing. No underpass, no bridge. That was what was told to me by RVNL. तुम्ही पळयतात GNH. अरे उस प्लान का क्या हुआ? इस वीकेंड पे चले क्या? गाइस, हिमाचल और केरला? नहीं यार, इट्स टू कोल्ड. तो फिर गोवा चले क्या? ओके, लेट्स गो फॉर इट. डन? डन. फ्लाइट टिकट्स तो बुक हो गई है. पर वहाँ घूमेंगे कैसे? रेंट कार बुक करें? ओके. ओके. अरे यार, ये तो बहुत एक्सपेंसिव है. अरे हाँ, गोवा है यार, बाइक ले लेते हैं. ओके. भैया, हमें रेंट बाइक देखना है, कुछ नया, पावरफुल, स्टाइलिश. कितना दिन के लिए चाहिए? 2 दिन के लिए. तो ये वाला लीजिए, होंडा का डिओ 125. ओह नाइस. The all-new Honda Dio 125. Bold design, powerful 125cc performance, and smooth rides made for Goa. रेंट कार नहीं लिया, वो बेस्ट डिसीजन था. बहुत ही कंफर्टेबल राइड थी और काफी स्टाइलिश भी है और हैंडलिंग भी स्मूथ है. ऑल्सो इट वॉज अ ग्रेट फन. यस. Honda Dio 125. Rent it, ride it, live Goa.